ബ്രഹ്മദത്താച്ചി കൃത്യ പുസ്തകത്തിലെ വാസ പെന്തെക്കോസ്താശേ പർബെസോ ദിസ് ആയിലോ അസ്ത ते समेस्त एक सुवार्ते सांगता मेळून असले तेद्वा एकास आणि कठीण जड वारे आयले बरी मळभार थांबून एक आवाज आयलो आणि ते बसून असले ते घरांत भरलो तवळ तांकां दिसलो उज्या सारखो जिबो तो विंगड विंगड जावन तांचे मदले हरेकल्याचेर वसून रावलो ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आणि त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा शक्ते प्रमाणे हरकी बसावनी ते उलोवंक लागले संवसारांतले हरेक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी ताणें उलयले हरेकल्याक आपआपले भाशेन आयकतले देखून लोक सगळ थटक जालो ते शर्मेल्ले आनी विजमीज जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते समेस्त गालिलिया गार नैवे तर आमचे मदे हरेकल्यांक ते उलयतात ते आमचे मायभाशेन आयकता ते कशे आमी हांगा आसा पार्थियांतले मेदियांतले एलेमांतले मेसोपोटोमियांतले जुदेयांतले आनी कापदोसियांतले पोंतुसांतले आनी आसियांतले फ्रिझियांतले आनी पोंपिलियांतले इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमा थांव सयत आयिल्ले जुदेव आनी जुदेव धर्मा आयले वारस मेळ्ळले क्रेतांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत तरी देवाची विचित्र कृत्यां ते सांगतात ते आमी आमचे मायभाशेन आयकतां देवाचे उतर देवाचे हडुपकार